हेंका सांगूंक जायना तेंका सांगूंक जायना हे करतय म्हज्या दही कालो करतस. तेन्ना तुम्ही बिग बॉसान येयले, हय तेन्ना सुद्धा तुम्ही कोंकणी आमची गोंयची भास तुम्ही नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर हाडली. हय. इट वॉज सच अ प्राऊड मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. म्हाका खूब आनंद जालो, खूब खुशी जाली म्हाका. एक नवें वेंचर रियलिटी टीव्ही. थंय कितें आशिल्लें, एक अंकिता वालवलकर म्हणून आशिल्लें, तें कोंकणांतलें. तर ताजे बरोबर पंढरीनाथ जो आशिल्लो तोय कोंकणांतलो. म्हणजे तांकां दोगी जाणांक एकमेकांक ती भाशा ते उलयताले. हेंका सांगूंक जायना तेंका सांगूंक जायना हे करतय म्हज्या दही कालो करतस आनी कितें हें म्हणल्यार हाका बरो हो आसा पंढरीनाथ, म्हाका कोण आसा कोंकणी उलोवपी, कोणूच ना. मागीर हांवें म्हणलें एक कोंकणी पद गावया. मागीर हांवें अभिजीत सावंताक धरलो. हांवें म्हणलें चल माझे राणी माझे मोगा हें आमी पद म्हणुया. आनी मागीर हांवें अंकिता कडेन म्हजी कोंकणी उलोवपाक सुरवात केली. तें ताजी कोंकणी उलयतालें, हांव म्हज्या कोंकणीन ताका उत्तर दितालें. तर म्हाका खूब आनंद जालो, कित्याक आज पर्यंत खंयच्या सिरियलान सुद्दां म्हाका कोंकणी उलोवपाचो अशी संधी किंवा अवसर मेळूं ना, पूण हो अवसर म्हाका थंय मेळ्ळो.